Babaji, Padaji, and Bobby Dadmichi Navi, Sir Swaton Chi Savasu, Mughal Babino, Ais Diamka, Kaidenchi Shikoida, Namchi Saiti Kaitea, Yugoji Kaide, Don Sabichi Kaideha, I took a civil lawha, Boshi Kaideha, Garantle Kaideha, Awe Bapwe Garta, Yugoshin Saiti Kaideha. जेना को मोग करता कायदो एक बार कसो पैना कायदे मोगान पता क्या देवान दिल्ले दे आवई बापायन दिल्ले दे वडिलानी दिल्ले दे जेना तंचो मोग करना कोणे दिले तंचो कायदे गरज नसताना पाळीना एपिसोड मोग करूंक कायदे कोत्तेलांचो आनी फाव ते आमचे कायदे पाळूंक आयज मिसाचे भेटीन आमी मागुया मागुया बापूंनो आयज संवसार प्रसार तुमी जाणान संवसार खंयचे पांवड्यार पावला पळय तो तुमी जाणां इंडिया आनी गोंय ही पावल्यार पळय ती हे बसत आमचे देसा बसत आमी मागुया आनी आमची सगळी मागणी आमी बापाची पांयशी दवरुया बरोशे मागुया हांव अतकी सर पदवीदा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यान सारून सांगता मनान चिदून तनान सारून वायट हजरून बरें सोदून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो प्रार्थ हो म्हजो प्रार्थ हो म्हजो बरो प्रार्थ हे पासत सगले निदुतांनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेश्वरा देवा लागीं विनोद करातून प्रार्थना मागता सर पदेदा दी आमची पातकां बक्षूंक आनी आमकां सशुच्या जिविता पावंक सोम्या काक सोम्या सोम्या काक सोम्या सोम्या काक काक देवाक दिनवासून सगळीं म्हणये महिमा देवाक स्वर्गी सरस्वरा देवा स्वर्गीचे राया आ देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिनवासता तुझ्या थर वैभ प्रसाद आम्ही तुका वाकणता सुमिया जेजू क्रिस्ता बाबाचे एकल्याश पुता सुमिया देवा देवाची शैली तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूत कोर बाबाचे उसव्याक बसलाय कित्याक पवीत आत्म्या संगती देवा बाबाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोसो पवी एकलोसो ईश्वर एकलोसो परमेश्वर आमेन प्रार्थुया सर पदवेदारा देवा आमचे बापा सर सुपून देणी तुजे दान उपसतात आमची काणसां तुजे मोगान पेटय आनी आमची भक्ती चडय जेजूचेर आमी बावड दवरता देखून
खरी सुबंधताय सोसंच जिविताची दायज आमकां फावो कर. आमचे स्वामी तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो कलो देव तुजे सोबे पवित्रात्म्याचे एकपणान जियेत रासू चलयता ससच ससन. दुसरी स्मृतीच्या पुस्तका वेले वाचप. मोयजेसान लोकां लागीं उलोवन म्हणलें, आतां इज्रायला तुमकां जिवीत मेळचे खातीर आनी सर्वेस पोर तुमच्या पुर्वजांचो देव तुमकां दिता तो देश तुमी भोगूंक पावचे खातीर हांव तुमकां आयज आज्ञा आनी कायदे शिकयतां. तांकां चोत्रायेन चीत दियात आनी ती सांबाळात. म्हज्या उतराक तुमी कांय चडय नाकात वो उणें करी नाकात, पूण हांव तुमकां घालतां त्या सरस्परा तुमच्या देवाच्या कायद्यांक पाळो दियात. ते सांबाळात, तांकां पाळो दियात आनी अशें येरा लोकांक तुमची जाणवाय आनी शाणेपण दिश्टी पडटली. ह्या कायद्यांची खबर आयकून ती म्हणटली, खरेंच ह्या वर्त्या राष्ट्रा भाशेन दुसरे खंयचेच पोरचे इतली जाणवाय आनी शाणेपण ना. आनी खरेंच आमी उलो मारता तितले पावटी सोरेस्पोर आमचो देव लागीं आसा ते भाशेन आनी खंयच्या व्हडल्या राष्ट्रांचे देव तांकां लागीं आसतीत. आज तुमकां दिता ते स्मृती असले कायदे आनी नेम खंयच्याय व्हडल्या राष्ट्रांक आसतीत. देवाचें उतर हें आमचो जबाब जावन दी. सोरेस्परा तुज्या तोंबून बिराड करूंक कोणाक मेळत म्हणुया. बिराड करूंक कोणाक मेळत. चुकवेन भोंवता, नितय न्यायनितीन चलता, काळजान थान सोत उलयता, आपले जिबेन पेल्याचेर बोगलांटा घालिना असल्याच मनशांक आमचो जबाब. सोरेस्परा तुज्या तोंबून बिराड करूंक कोणाक मेळत. पेल्याक कसलेंच वायट करिना, आपल्या भावाचेर लोचणां घालिना, कोश्टां खोट्या नोश्ट्या मनशांक कांटाळटा, पूण सोरेस्पराची भक्ती करतल्यांक मानान लेखता असल्याच मनशांक आमचो जबाब. सोरेस्परा तुज्या तोंबून बिराड करूंक कोणाक मेळत. उश्णें दिता वाड घेना, लोन्स खावंक कबूल ना, निरोपराध्यांक वायट करिना असल्याच मनशांक जो मनीस असो चलता तो थीर आसतलो सदांकाळ. आमचो जबाब. सोरेस्परा तुज्या तोंबून बिराड करूंक कोणाक मेळत. बागयोन जाकोबान बरयलोले चिठी वेले वाचप. म्हज्या प्रितीच्या भावा भयण्यानो, सगले बरे देणे आनी सगले सपूर्ण दान वयर थान येता आनी उजवाडाच्या बापासून देंवता. ताचे सवे कसलेच बदलप ना, ना म्हूण बदलपाचीच आवली पर्यान ना. आपले रचना भितर आमी मोलगोरी जावं आपल्या उदार खोशेन स्वताच्या उतरा वरवीं ताणे आमकां आपली भुरगीं केल्या. तुमच्या काळजांनी वोपलां आनी तुमकां थारोवन दिवंक शक्ती आसा ते उतर मानून घेयात आनी ताका खालती रावात. देवाचे उतर फकत आयकून तुमकांच फटोवं नाकात, पूण देवाच्या उतरा प्रमाणे चलात. देवा मुखार नितोल आनी निश्कलन भक्तीपण म्हटल्यार ये. अनादांक आनी विधवांक तांचे दुखी खोतींनी भेट दिवंक आनी संवसाराच्या मेल्यापणांतलो सारको नितोल निर्मोल रावंक. देवाचे उतर ये. सगळीं उबी रावया.
आपले रचना भितर मालगोरी जांक आमी आपल्या उदार खोशेन स्वता उतरा वरवी बापान आमका आपली मोगाची भुरगी केली। सर्वेस्पोदमची सव्याशन मार्कोपोदमनी जेजू ख्रिस्ताची शिवोत्मान महिमा तुका सुमिये। फारिसियन तरी दोन शास्त्री जेजू देवळ्याक थावन येवन जेजू सरशी एकटोवले आनी ते शिश्यांतले थोड्यांनी मेणे हातांनी म्हणजे हात धुयनासतना जेवतात ते ताणें पळयले। फारिसियन सगळे जुदे पुर्विल्ले चाली प्रमाणे बगर बगर हात धुल्या शिवाय जेयना आनी तिड्या थावन येतूस नाल्यार धुल्या शिवाय जेवंक खावंक बसनात। आनी सबारियल चाली सांबाळूंक तांकां दिल्ले आहात पात्रां कोळशे काशेचीं आयदनां धुवप म्हणटच फारिर्यांनी आनी धर्मशास्त्र्यांनी ताचे लागीं विचारलें जाणट्यांनी करून दवरलेले चाली प्रमाणे तुजे शिस्त कित्याक चलनात आनी मेड्या हातांनी कित्याक जेवतात कदात। पूण ताणें परती पालून म्हळें इसायसान तुमकां दोंग्यां विशीं आदींच सांगून दवरलां तें सारकें तर बरोवन आहा ही पोरसां उंटांनी म्हाका वाकणटा पूण ताची काळीज म्हजे सावन पयस आसा तर मनशांनी केल्ले कायदे शास्त्रां कशेंत शिकोवन ती म्हजी पोरसां पोलकी पुजा करता। देवाची आज्ञा साणून मनशाची चाली तुमी पाळटात। नव्यान लोकांक आपोवन जेवन सांगलें सगळीं तुमी म्हजें आयकात आनी समजून घेयात मनशां भायलें कितेंच भितर ताचे भितर वचून ताका मेळोवप करिनात पूण मनशां भितरल्यो वस्तू भायर सोदतात त्यो मनशाक मेळोव करतात। ज्यो कोणाक आयकूंक कान आसचें ताणें आयकुचें भितर थावन मनशाच्या काळजां भायर सोदता तें वायट चिंतना पोजळपण चोरयो खून पडदुवार आपसवाट खोटेपणां फटींगपण कामसार निटुकाय चाडयो गोर भुरकेपण ह्यो सगळ्यो वस्तू भितर थावन येतात आनी मनशाक मेळोव करतात। जेजू ख्रिस्ताचे शिवोत्मान हे मुगाल बाब न्हू कितें आमी कोत्ता जावं घरा लागीं जावं आमच्या कामाचे जाग्यार जावं खंय मोगान तर आमी कोत्ता आमकां वजन जायना। समजूं आमचो घोव ताका बरें आहा आनी खोडी आहा समजुयाची आमची आवय ती पर्फेक्ट न्हय ती सुपूर्ण न्हय पूण तिका बऱ्यो वस्तू आहात आनी त्या वेळी उगुणूय आहात। पूण घोव बायल एकामेकाक सजमून फ्लेक्सिबल जावन एकामेकाक सजमून घेतात आनी आपणाचो आनी ताचोय भार उणो करतात। हें जाय ते ओर्सां काजार जाले उपरांत जाता रोखडेंच जायना आनी ते एकामेकाक मोगान विंगयतात आनी वाट चलतात। ती जाणां कोणाची खोडी आनी ती जाणां कोणाची उगूण पूण एक वस्तांतली जाता ती मोगान घोव बायलेचें पाळटा आनी बायल घोवाचें सांगता तें आयकता। दर्या घरांतले कायदे मागीर आमी पळयता भुरगीं वाडटात भुरगीं वाडटात आनी कायदो आसतात। म्हाका जायती जाणटी म्हणटात फादर आमकां कितें सांगताले सात जालीं सातां आदीं तुवें घरा पावूंक जाय आनी आमकांय डॅडी माय डॅडी आनी मायचो होच कायदो 7 o'clock एंटर द होम आनी आमी आनी तुमी आवय बापायनी भुरग्यांचो मोग केला आनी भुरग्यांक कायदे घाल्यात। आयज पयलें वाचप आमकां शिकयता की हांव तुजे कायदे पाळटा तुजे कायदे पाळटा मोगान पाळटा सो देर इज लव
हो सोबूंद मोगाचो उरत जाल्यार कायदो भार जायना, कायदो भार जायना. आनी आयज दुसरें वाचप आमकां शिकयता की पळय म्हणटा आपले उदार खुशीचे स्वताची उतरां उरलीं ताणें आमकां आपलीं भुरगीं केल्या. देव कितें सांगता आयज तुका बायलेक आनी घोवाक, देव कितें भुरग्यांक सांगता, आवाज ताळो देवाचो आवय आनी बापूय जाता. सो आय एम टेलिंग दीस इन द नेम ऑफ गॉड, इट वील बी फ्रूटफूल फॉर यू. यू डोंट लिसन, यू डिज ओबे, यू ऑन द रॉंग पाथ. यू ओबे, यू ऑन द गॉड्स पाथ. आनी हे भशेन बाबू आमकां धाकटीं भुरगीं आशिल्लीं तीं वाडयलीं, आनी आयज पासून आमी जाणटी जालीं ना, आमचे आवय आहात आनी बापूय आहात, ते आयज पासून आमकां कायदे शिकयतात. आमी म्हणना धर गे तुजें, तूं जालें जाणटी, आतां हांव जालो आवय आनी बापूय जालो, धर तुजें. हय म्हणना आमी, बरें माय आं म्हणटा, बरें डॅडी आं म्हणटा, बरें मामी आं म्हणटा. कित्याक वी नो दॅट समन हू लव्स वील नॉट प्रेस अस वीथ दोज लॉज. वी नॉट वूड नॉट सप्रेस अस वीथ दोज लॉज. की आमी जाणो आमकां वचून जावचें ना म्हणटा, बिकॉज वी लव द पर्सन हू मेक्स लॉज. कायदे कोत्ता ताचो आमी मोग करता. आनी ते पासत आयज भाव भयणो आमच्या गोंयांत कायदे हाट सगळें आमी पाळटा, पूण थोडे पावटी कायदे घालतात तेच पाळना पाळिना. सो तांचे खातीर आमी मागूंक जाय. आयज पळय भुरगो तरूण जाला, आयज रगत भुरग्यांचे शिस्ता, थोडे पावटी कायदे पाळटात आनी थोडे पावटी पाळिनात. पाळिना तेन्ना होणान पडटात, पाळटात तेन्ना तांकां सर्ग मेवतात. सो आयज आमी मागूंक जाय. आनी जेजू बाबूंनो तेंच म्हणटालो, आयशी वर्तमानान तेंच म्हणटालो, तुमी धर्मशास्त्री म्हणटा सगळें बायलांक करतात, बायलांक न्हिदो तुमी फायन सारकें सुपर फायन, पूण भितरल्यान कितें आहा, आपसवाट, खोटेपण, फोटकीरपण, खामसार, निडुकाय, चाडयो, गर, मुरकेपण, हे सगळ्यो वस्तू भितर जावन येता आनी मनशाक मेळप जाता. सो वॉट स्पॉयल्स इज नॉट फ्रॉम द आउटसायड, इट्स इनसायड. एन्ड जीजस केम टू क्लीन अस इनसायड एन्ड आउटसायड. आयचो जबाब बाबू हा पयलो श्लोक, चुकविणेन भोंवता, ज्ञानितीन चलता, काळजान सावन सत उलयता, आपले जिबेचे पेलाचेर बोगराटां घालिना असलेच मनशा. कितें मेवता, बिराड मेवता सर्वेश्वराची तुंबान, तुंबान म्हणजे घरांत, सर्वेश्वरा देवाच्या आसन्यान. सो आयज आमी मागुया कितें म्हणून, अशेंच आमी सर्वेश्वरा थंय बिराट करून ताचें आसनें पोकूंक, दॅट वी लव द पर्सन हू हॅज मेड द लॉज, एन्ड वान्स वी लव द पर्सन वील फॉलो ऑल दोज लॉज. आनी देव आमकां हे कायदे दितात बापणणो. सो पाळुया. निमाणे सुवातीर बापणणो, पाळिना तेन्ना आमी मामचेरूच मरण हाडटा. वेन वी डोंट फॉलो गॉड्स लॉज, we being death upon ourselves. पूण देव हा थंयसर आयज जेजू कुडी रोगतान येता आमकां, आमकां उठयता आनी म्हणटा, ओके आय हॅव सीन यू फॉलोइंग डावन, आय हॅव सीन यू नॉट फॉलोइंग माय रुल्स, माय लॉज, आय स्टील फॉरगीव यू, कम. आनी देव आमकां हात दिता आनी उठयता आनी चलून जाता. आनी हे पवित्र मिश्राची भेटेन बाबू आमी मागूया. आनी बी रान सगळीं सत म्हणटा म्हणया,
सत्मंथा देवा सर्पवेदाल बापा सहकारी प्रतिमेचार सुनारा आणि जेजू ख्रिस्ता त्याच्या एकले सुद्धा आमच्या स्वामी आहे तो पवित्रमेवी गरबी समवलो आणखर मरे थान समवलो को सुसले कुसलो देवलो तिसऱ्या दिसा मेलांतलो जीवन चालो स्वर्गात चढलो सर्पवेदा देवा बापाचे उसवेक बसला थंय थंय जिवे आनी मेल्यांची मत्सबी करूंक येतलो सत म्हणटा पवित्रत्मे कदलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकाचे भक्षणे कुडेचे जीवनपण ससंग शिवी कडी मागणी आमी देवा उबारुया आमच्या धोर्मीक फुडारांनी देवाच्या उतरा पोरमणें आपले पोरजेची आकारणी करूंक आनी देव दाखयता ती वाट चलूंक आदाराची जावं तांकां बापाची कृपा मागुया लाल बापा तुज्या भुरग्यांची मागण्याय आमच्या राजकी फुडारांनी वायट ते पयसावंक आनी मनशाल नदरेन समेस्तांच्या बरेपणा पासत वावरूंक तशेंच पोजेचे सांगण्याक कान दिवन बरें तें निर्माण करूंक तांचे मन उजवाडाय म्हूण बापाची कृपा मागुया दर बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आय आमची कळकळ कर आमी समेस्तांनी देवाच्या आज्ञांक आनी कायद्यान मान दिवंक देवाचे उतर आयकूंक समजूंक आनी ते जिवितांत वेव्हारांत घालूंक प्रयत्न करूंक आमकां बापाची कृपा मागुया बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आख्या मनशा कुलाक देवाची राखण मागतना दर एका मनशान एकामेकाची सेवेक आयते रावंक आनी बरोबर वायटाचेर झुजूंक स्वताचे नितीचे आनी प्रमाणीकपणाचे देवाचे राज स्थापूंक वावरूंक जण एकल्याक बापाची कृपा मागुया दर बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आय आमची कळकळ कर गरजचे मागत बाबांनो अदी करून संसारा पासून मागुया अफगानिस्तान ह्या देशा पासून मागुया धाकटीं भुरगीं अनाथ भुरगीं कितलो भुरगो सांडलेलो सोडलेलो जाला मागीर संवसारांत जायते कडेन दोन काम जाल्या हायती मागीर हांगा थंय बुट्टे आयले आहात उजे पेटलेले आहात मागीर कोविडाचे दुयेंस हें वाडत वेता आतां पत्ते आनी लोकांक सांबाळूंक एकामेकाची राखण करूंक गेल्या आयताराक आमची भुरग्यांनी स जाणांनी कोंब्या घेतलेलो ह्या भुरग्यांक तांच्या आवय बापायंक संदेशकारांक देवान राखूंक आनी सांबाळूंक आनी साबीन मागीर तुकवलो मात्ता की सगळे माई कायदे पाळले आमकांय माई शिकय कायदे पाळूंक दोनी देवाचे कायदे जे आमकां आवय बापूय शिकयता कायदे आमचे संवसारांत आहात ते नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेश पौदी दायसा दुसऱ्यामदेन सुदैव आनी सुदैव तुजो आपूच चिसू लगेंती मरे देवाची माई म्हा बापे खातीर विनंती कर बाबा आमची मागणी आय क्रिस्त आमचे समयावी Oh,
बलिदान सर पर दादा बाबा पार मानो तस्ले सामन में कर जीवे देवा पवित्र बापा जिस जे कुड़े रोगा जी बलिदान और वी तुझा आशीर्वाद आम ची देव कृष्ण आम चे सुमी और वी सर्वस मोदन चे सव्यास आम ची कांस बारुया सर्वस्वरक आम चे देवा दिनुशिया बापा आज आम कर इन्वेस खाए तो नीति सो ने आम चे फायदे सो अपने पास कंची कुटा और वी आवजे पंचे आजा पताने के लिए पातकली आमका आणि मनाली आमका सोडून ओढतो मान आमका जोडून दिलो विंचून काढलेली कूळ याज्ञिकी राजकूळ पवित्र राश तुझी काश्या पोर्स आम्ही जाऊंक पावल्या सरताय आता आणि तुझी कर्तवा पोरगोट कोत्ता कित्याक काळोखांतली भायर काढून तुझ्या विचित्र उजवाडाक तुवें आमकां पापयलें देखून आतां सगळे देवता बरोबर आनी सर्गीच्या सद दरबारा सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता क्रोस पवित्र सकल्या पवित्रपणाची सर ह्या पवित्रत्मे दालन देणी पवित्र परमा मागता जावं ती आमकां आमचे समे जी क्रिस्ताची कूड आनी रोक आपले स्क्रिशन कॉस्ट मोलंक सुसंगेचे आदी ताणें उणो घेतलो ताका इन्वेस्टन तो म्हणलो तो आपले शिसंग दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेश घेयात आनी खंयात ही म्हजी कूड तुमची वेसा समर्पणची ईश्वरीच्या उदरस आनी कावच घेतली तुका हांवें निवडलो देवे शिसंग दिले आनी म्हळे समेश घेयात आनी इतले पियात ही म्हज्या रक्ताची कावच नवे आनी सस्नी कळणाची रकम पातकाचे बोक्सून मेळच्याक तुमची बसत आनी समेश म्हणचे बसत ते बरो उतले हें म्हजे अग्रसक कळ्ळें बाबा तो जगत पर को तुम्हें जुजो मैं समरम था जे पुनर्चयन पाना मैं बरगट था जैसे है ने बाबा जीजू चाह मनस अनि पुनर्चयन पाना सो मैं भक्ति पर ग्रास करता अनि वो जीवित सो दोनों की सरोनी जी काल्स का समर बिताओ तुझे मकारियों का नीति सेवा करूँ काम का फावो के ने देखो ना मैं तो करीम रास्ता अंजी शिकुड़ा रकाउं शिवदेव में समझता अविदार में एक टाइम करूँ ना मारता सर्वेश्वरा आखे प्रेमेचे विसरली पवित्र सभेचो उग्रास कर फ्रांसीस आमचे पाप सायबा फिलिप आमचे भिस्म सायबा आनी हेर सगळे पादरींक प्रतिमकांत वादय पुनर्चंद पानाचो भरोसो धरून मेले आनी ते आमचे सगळे बाप आनी जिका कत कर तांकां आमची इश्टा कठीण मेले समेस्तान तुजे पौजरी मुकामाव थंय फाव कर आमा समेस्यांची दया करून मागता अंकवार मारे देवाची माई संगती तिच्या पुती भगिन सुसे भगिन दोन जाता सुर खालीर कमानवल्यान सगळे भक्तां बरोबर भगिन जेवाजे बरोबर सासूच्या सुखान आमकां वांत दी ताजे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्त तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू ताय पवित्रात्म्याचे एकपणा सर्वदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव का ससच्या ससनान जेजून शिकयलेलें म्हाका ज्ञान आमचो दिसपट्टो म्हणटा पळय तेन्ना आमचो जण एकल्याचें कांय दे आमी पाळूंक आनी अदू करून आयचे तरणाट्यांनी आवय बापायचे कांय दे दिल्यात ते पाळूंक आयज आदार मागया आनी मागात भाव भयण न्हू सगळ्या संवसारा बसत सगळ्या संवसारान शांती सहज कांय हें दुयेंस जायते स्टेट्सांनी वाडलेलें आसा पत्ते
सो म्हाका देवान आमकां वायट विघ्नांतलीं ओपशेकांतलीं म्हारेकार दुयेंसांतलीं आनी अदीक कोरणें निश्ठूर वायटांतलीं आमकां वाटाय म्हणून. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज उंकाय, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिस्पद क्रायस आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां बघस आनी आमकां ताणें बोलून दिनाका. सर्वेस फुलां सुरवायतली आमकां निवळ दय करून जिवेदन सुवश्कें आमकां दी. संजय सुखाक आनी आमच्या सदुंदारा जेजू क्रिस्ताचें नेगा बरोशन उतरयतां. तर आमकां तुजे दार काकतीन सर पातकालें सुतय सुराकादांतली वताय. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दुर्दूतांक म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांत दिता. आमची पातकांची न्हय पूण तुजी भविश्यभेची भाव तेजी दी शिकाल आनी तुजी कशी पण तुका शांती दी तसिके एकवटान सांबाळ चवची येताय रासव चलयताय ससच्या ससनांक स्वामीची शांती सदां खावची सवेस एकाक शांती. देव शिळी संस्थेचे पाप कातडी शिळे जलांक आपयल्यान इसबाकी.